2-3 दीस जाले हांव एक सोशल मिडियाच्या हेचेर तें पळयल्लें. पूण जेन्ना आमी चॅक केलें आमच्या मुन्सिपालिटी, तेन्ना अशी गजाल आमच्या कडेन कांय घडोवन येवंक ना. पूण तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सोदता वा तो कोण केला जाल्यार तेणी हांगा येवचें आनी आमकां सांगपाचें, जशें आमी हेचेर आमी कितें घेवन आमी सांगपाक शकता वा प्रॉब्लम सॉर्ट आउट करपाक शकता. पूण अशें आमचे कडेन कांय येवंक ना. पूण फुडें जर अशें कितें जाता, घडटा जाल्यार कोण, हांव पयलीं सांगूंक शकता जाल्यार एजंटा कडेन तुमी मातशें वचनाका. हांगा एजंट जास्ती येता, हांगा एजंट जास्ती येता. आनी हांव सांगता तुमच्या माध्यमांतसून, एजंट जर हांगा कोण येत जाल्यार आमी तांकां आनी ओगी रावचे ना. तुमचे कोणाचे, लोकांचे कोणाचें काम आसा जाल्यार तेणी स्वयं पूण आपूण येवपाचें हांगा चेअरपर्सना कडेन येवन, म्हाका येवन मेळपाचें, नाल्यार चीफ ऑफिसर मेळपाचें. पूण तुमची कामां तुमी भायर एजंटा कडेन घेवन करतली न्हू, कित्याक मागीर आमचें मुन्सिपालिटीचें नांव काडटा. आनी तेणी जर कंप्लेन करपाक जाय जाल्यार तेणी येवन अवश्य कंप्लेन करची. आमी तेचेर तेचो साथ ताका दितले. बट सध्या तुमच्या कडेन कोणूच येवंक ना? आमच्या सद्याक तर आमच्याकडे कोणूच येवंक ना. आमकां खबरूय ना. आमी तुमच्या माध्यमांतल्यान आयकलां बा कोण अशें जालां म्हणून. तेच्या मागीर आमचे आमी जेन्ना आमी चॅक केलें जाल्यार हांगा कोण काय कांयच जावंक नाशिल्लें. सो हेच्या तुमी स्वता मुन्सिपालिटीन कशें तरेन स्ट्रीम लायन दवरपाक सोदता? स्ट्रीम लायनींग म्हणजे आमचे जे एम्प्लॉय आहा ते आमचे बरें काम करता. तशेंच आमचे एसेसमेंटूय चालू आहा. लोकांनी जाय जाल्यार हांगा पयशे डायरेक्ट भरूंक शकता. कार्ड तेचे जाय, कॅशाचो हें जायना जाल्यार तेंच्यांनी आपल्याचे कार्ड सिस्टमूय आहा, आमचो क्यू आर कोडूय आसा, तो यूज करूंक शकता. बाबा कोण, हांव इतलें सांगता बाबा, एजंटा कडेन तुमी वचो नाका, कित्याक मागीर आमकां न्ही असलें आयकना. कित्याक आमचे एम्प्लॉय बरे आसा, बरें काम करता. आनी बसते मागीर कोणी हें घालता, मागीर ते अफवा जाता आनी मागीर खंयच्या खंय पावता आनी मागीर मुन्सिपालिटी नांव घाण जाता.